Welcome to Goa 365 English News Now. I'm Anjali and these are the headlines. 20-year-old girl killed in road mishap along the infamous Karmal Ghat. Locals express anguish demand. Completed after years of labour, Tilari Canal project reveals concerning issues as water leaks into nearby fields. Incident raises question on quality of work. And now for the news in detail. Karmal Ghat, now infamously known as Ghat of Death in Kankona, continues to witness frequent accidents with no signs of abating. A tragic incident unfolded in the Kankona's Marshe area earlier today, wherein a 20-year-old girl riding pillion was killed in a road mishap, while the rider of the two-wheeler sustained serious injuries. Let's take a look at the details in this report by Devidas Gaonkar. काणकोण टू मडगांव रस्त्याचेर करमल घाट हांगासर सातत्यान अपघात जाताले देखून त्या घाटाक मरण घाट अशें नाव पडले. सुदैवान सरकारान आता थंयसर लक्ष घालून तो मातसो घाटाचो वल्त जो आसा बांदून काडलेलो आसा, ताका लागून थंयसर अपघात कमी जावपाक लागल्या. पूण दुर्दैव अशें की कारवार साकून जेन्ना आता काणकोणाक येता त्या वेळाचेर माशें जो हांगासर ओल्ड हायवे आनीक नवीन जो मनोहर बायपास जो व्हडलो ब्रिज बांदलेलो आसा, ह्या ब्रिजाच्या जंक्शनाचेर आता परत अपघात जावपाक लागल्यात. आयज सकाळीच हांगासर 11:11 अशा तरेन 2 अपघात जाले आणि ह्या दोन्ही अपघाताक वेळार एकट्याक तकली फुटून गंभीररित्या जखमी जाला, जाल्यार एका अंकोला कारवार हांगासरल्या एका चलयेचे जवळ 30 वर्सांची चली जी आसा तिका आगता मरण आयिल्लें आसा. ह्या हांगासर अशी परिस्थिती आसा की जेन्ना कर्नाटकांतल्यान गाडयो येता त्या वेळाचेर माशें पर्यंत रस्तो कांय प्रमाणात रुंद आसा आणि जेन्ना तो मनोहर बायपास हायवेचेर वयता त्या वेळाचेर थंयच ओल्ड हायवे पैंगीण साकून येवपी जो आसा तो थंयसर जॉयन जाता. जेन्ना हायवे रुंद आशिल्ल्या कारणान कर्नाटकांतल्यान काणकोण सायडीन आनीक मडगांव सायडीन ज्यो गाडयो येता ते स्पिडीन येता आणि त्या वेळाचेर त्याच जाग्याचेर आणि त्याच वलताचेर जेन्ना पैंगीण साकून जेन्ना भितरल्यान गाडयो जेन्ना मेन हायवेचेर येता त्या वेळाचेर सगळेच कन्फ्युजन तयार जाता आणि हांगासर परत अपघात जायत आसा. हाजो जर आमी इतिहास पळयलो जाल्यार गेल्या म्हयन्याभराक खंय 2-4 अपघात हांगासर जाल्लेले आसा. सुदैवान ते मायनर आशिल्ल्या कारणान पुलिसेक किंवा मेडिकल ह्या खंयच्याच आस्थापनांनी रेकॉर्ड मेळना. पूण आयज जाल्ले 2 अपघात, एक गंभीर जखमी आणि एकट्याक ज्या नेण्ट्या चलयेक जे आगताक ऑन द स्पॉट मरण आयलें, हे एक सामकेच गंभीर स्वरुपाचे आशिल्ल्या कारणान आता काणकोणकारीच या विषय आता खंय विचार करून वेगळ्या तरेन आवाज उठोवपाच्या तयारीन आसा. The perilous turns along the Karmal Ghat have been responsible for several fatal accidents and not much is being done about it. Locals have expressed anguish at the situation, demanding faster and better action by authorities. बारीकसो एक्सिडेंट जाला हांगासर आमी मोटरसायकल पडल्या. मोटरसायकल चलोवपी आलो रिचर्ड फेर्नांडीस, तो येतालो वयर, तो एक फाटली बलेनोक ओवरटेक करता ताका लागली गाडी आनी तो पडलो. अशें पळोवपाक गेल्यार हें बहुत इतलें डेंजरस आहा. सो म्हाका दिसता ह्या वॉल्ताक कितें तरी उपाय करपाक जाय. कित्याक खुबशे एक्सिडेंट जाल्ले आहा. फाटले गेल्ले वर्साक एक मळ्या एक्सिडेंट जालो आनी एकलो भुरगो तसो इंजर्ड जाल्लो. आज त्या परिस्थितीन पळयल्यार ह्या वॉल्ता लागून इतलें हें जाता. तर एकच मागणी आसा, कितें तरी उपाय काडचे आनी वॉल्ताचें कितें तरी करचें. ह्या रोडाचेर आयज एक मेजर एक्सिडेंट जाला आनी एक बाबडे 20 ते 21 वर्सांचे चली आगताक सोंपला आनी ती जर घटना पळयत पुलीस सुद्दां बाबडे थरथरपाक लागले. अशी घटना पळयली जाल्यार, कित्याक ते पुलिसां बाबड्या सदां पळोवन संवय जाल्या तरी आसतना एक ते सुद्दां त्या टायमार सामकी स्तब्ध जाले. अशी घटना ती जाली आनी ते चली तागे तकली लायटी खांबे आपूण ऑन द स्पॉट ते सोंपले बाबडे. ती घटना पळोवपा नाशिल्ली. आतां गोवा गव्हर्मेंट एक्सिडेंट जावन मेले की 2 लाख दिता, पूण एक चली ताका वाडोवपाक कितलो खर्च आसा किंवा कितली त्रास आवय बापायक आसा ते बाबडे तांकांच कळटात. आनी ते कांय बाबडे लावारीस परिस्थितीन गेले, ती परिस्थितीन पळोवपा नाशिल्ली. असली परिस्थिती दुस्मानाचेर सुद्दां येवची न्ही. हो रोडा एक्सिडेंट जावपाचें कारण म्हणल्यार रस्तो वॉल आशिल्लो अशी लोक म्हणटात. नुस्त्याच्यो गाडी वतात आनी ते उदक स्टॉप करपाचो कांय प्रयत्न जायना. तेन्ना त्या उदकाचेर ती स्पिडीन आयिल्ली बायक काय कशी ती म्हाका खबर ना, पूण ती स्लीप जावन त्या हे बाबड्या उबीच तकली फुटली आनी ते ऑन द स्पॉट गेले. Devidas Gaonkar, Manisha Jadhav and Omkar Deshprabhu for Goa 365. The Tilari to Pilgaon Narve Canal project has been completed after years of construction. The recent trial, however, revealed concerning issues as water leaked into nearby fields and wells, causing alarms among locals. The incident has raised questions about the quality of work in the canal project.
Here our reporter Mahesh Goekar with the details. महाराष्ट्रान जे बेडशी एरिया आसा तशेंच खांद्याळे म्हणटा थंयसर खुबश्या वेळार कॅनल फुट्टाले आनी लोकांक त्रास जातालो अशें खुबशे फावटी जाल्लेलें आसा पूण आतां आमी पळयलां की हो कॅनल जो आसा तो गोंयानूय पावल्लो आसा कॅनल सामको पिळगांव तशेंच कारापूर ह्या सायडीसून नार्व्या सायडीक वता तो पूण लोकांचें अशें म्हणणें आसा की फाटल्या दिसांनी हांगासर ट्रायल जाली उदीक सोडून आनी जे उदीक सोडलें तेतूनसून जे उदीक झिरपाता म्हणटा तेका तितूनसून सायडीचे जे बांयो बी आसल्यो त्यो सगळ्यो फूल जाल्ल्यो तेतून अशें दिसता की हे जो कॉन्क्रीट हांगासर यूज करता जर कन्स्ट्रक्शन कितें केलां तेजी क्वॉलिटी कोणूच टेस्ट करना ते टेस्ट करपाक जाय नाजाल्यार जे आमी फाटल्या वर्सांनी पळयताले महाराष्ट्र एरियान जे म्हणजे बेडशी एरियाक ते फुट्टाले कॅनल तशीच परिस्थिती गोंयानूय जावपाक शकता कित्याक गोवा हे बारीक स्टेट आसल्या कारणान हांगा खुबश्या लोकांच्या मदल्यान म्हणजे कुळागरां आसा तशेंच काजींचे प्लांटेशन आसा ताच्या मदल्यान हो कॅनल गेल्लो आसा आनी अशें जर परिस्थिती जाली जाल्यार तेंचें जें प्लांटेशन आहा ताका बी खुबसो त्रास जातलो आमी पळयलां की जे लोकांनी आतां म्हायती दिल्ल्या प्रमाणे की हांगासर जे कॉन्क्रीट केलां ते परत तेंच्यांनी सारकें करपाक जाय कित्याक तर फाटल्या दिसांनी जेन्ना टेस्ट केलें तेन्ना ते उदीक गेलें आनी तांकां दिसलें की खुबशे तळयो बी सायडीच्यो आसा त्यो भरलेल्यो अशें भरपाक जायना कित्याक तर गोंयान उदीक खूब आसात मुबलक प्रमाणान हांगासर जे गांव आसा तातूंत उदक आसा पूण अशें जर एक्स्ट्रा उदक गेलें जाल्यार तेंचें जें प्लांटेशन आसा आनी कसलें कितें आसा घरां आसा सायडीचीं घरां सकयल एरियेन थंयसरूय त्रास जातलो अशें तेंचें म्हणणें आसा त्या खातीर गोवोरमेंटान जो तिवारी कॅनल जो हो करता ताचेर मॉनिटर करपाक जाय आनी क्वॉलिटी तेंची टेस्ट करूनच मागीरूच टेस्ट करपाक जाय त्या शिवाय हांगासर जे जी परिस्थिती आतां जाल्ली म्हणजे टेस्ट करतना हेच्या फुडें उदक येतलें तेन्ना कितें परिस्थिती जातली ही आतांच आमकां कळटा. In another disconcerting incident, the newly completed Tilari Canal project that passes through Pirgaon, Narvem and Mayam faced a major setback during a recent trial. As water was released into the canal, leaks caused it to flood nearby fields, raising serious concerns among local residents. During the trial, the canal's water supply depleted within a single day, raising concerns among the local community that poor construction quality may jeopardize their livelihoods. ह्या भाटांसून हो तिवारी प्रोजेक्टाचो कॅनल गेल्लो आसा आनी तेजें जें कॉन्क्रिटीकरण केलां पळय तेंच्यांनी तें सारकें करूंक ना ते दिसा तेंच्या टेस्ट करपा खातीर म्हणून कॅनलाक पाणी सोडलें आनी तें पाणी इतकें झिरपालें ज्यो बांयो आसा आमचे व्हाळ आसा पळय तळयो आसा हे पिगांवच्यो सायडी सगळ्यो झिरपाल्या कारणान फूल जाल्यो आनी उदक भायर वचूंक लागलें आनी फुडें सुद्दां हें अशें तर सारकें रिपेरींग करनासतना हयच पाणी सोडीत तर त्या उदकाचो वेस्टेज जातलो आनी आमच्यो बांयो एक्स्ट्रा पाणी भरल्या कारणान जावं शेतान जें एक्स्ट्रा पाणी भरल्या कारणान पिकाचो प्रॉब्लेम जातलो कितें फाल्यां काम कितें तरी पीक करतलो म्हणल्यार आनी दुसरें म्हणल्यार धुळीचें साम्राज्य ह्या कॅनलाच्या वयर तेंच्यान पसरलेलें आहा सगळें जी शेड आसा पळय पिगांव आमचो रोड सगळो हो कॅनल जो शेडूच सगळी माती सगळी शेड आनी ती तो जो मागीर धुळीचें सगळें साम्राज्य जाता एक गाडी समज गेली जाल्यार आनी ते बाकीच्या तेच्या पिकाचेर इफेक्ट जातलो. हो तो कॅनल आतां खंयच्यान खंय वता हो कॅनल येयला म्हाका तिवारीसून येयला आनी तो आतां आमच्या एरिया पिळगांवसून नारवासून तो मयां वयतलो मयां म्हाका तो थंय तलावार बीन सोडटलें पाणी आसता. Mahesh Goekar, Gautami Gaokar and Sanika Nagvekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And now for the weather. As we move closer to summer, expect Monday to bring more heat to the table. With mostly clear skies dominating the scene, there is a chance of clouds creeping in during the evening and night. However, brace yourselves as the mercury is on the rise, marking another scorching day ahead. The last few days have already been sweltering and Monday will be no exception. Highs are expected to reach a blazing 35 degrees Celsius, while lows will hover around 24 degrees Celsius. It's hot, it's humid, and the risk of heat stroke is high. Remember to stay hydrated and find ways to stay cool. As gusty winds from the northwest blow through, don't anticipate much relief from the heat. Hot air continues to blanket the area, intensifying the wave of hot weather.
Mostly sunny skies this Monday. Hotter weather anticipated ahead. Citizens urged to take precautions amid rising temperatures. IMD forecast light fog at a few places in the morning. Maximum and minimum temperatures for Monday 35 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. No warnings issued for boat owners near Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube, Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.